नमस्कार. आम्ही आंगणेनसून उलयता. हे पळय आतां फायर ब्रिगेडीचे नाइलाजान मनीस आपोवचे पडटा आमकां. जेन्ना आमकां फायर ब्रिगेडीचे मनीस बऱ्या कॉजाक जाय पडटले तेन्ना मेळचे ना. आंगणीन हे जे आतां हांगा सरकारान करून दवरलेले आसा, पोंड मारला 10 वर्सां जालीं. ते मनीस बुडटा, गोरवां पडटा आनी आयज हांगासर हे पळय आनी एक पीट आसा, कुत्रो पडला पळय. अशे कितलेशे पडले आनी हे फायर ब्रिगेडीचे लोक हांगासर येवन हे काडटात. तर हांव म्युन्सिपालिटी मागता बेगींतले बेगीन हो आमचो पीट बांदला पळय हो तुमी पुरोवपाचो, बंद करून उडोवपाचे. हे फायर ब्रिगेडीक आमी कितले त्रास करता. फाटल्या दिसांनी हे पळय आमी ताका आतां काडपाचे प्रयत्न करता, काडटा आतां ताका. हे रेस्क्यू चालू आसा पळय, तेंचे काडलो. हे फक्त तांकां येवन तेंचे काडलो ताका पळय. पळय तेंच्यांनी आतां सोडयलो ताका. हे आतां मेहनत घेतात ते आनी आतां ते रेस्क्यू करून गेले. हांव मागता सरकारा कडेन हो येदी व्हडले पीट बांदलेले आसा, 10 वर्सां जालीं हांगा अशेंच आसा की बुरोवपाक जाय. पयर एक भुरगो पडलेलो, खेळटा खेळटा बॉल गेलो हांगासर पडला भुरगो ह्या पिटान.